आयज आमचे सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सी तशेंच आमचे सांत आंद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे भुरगे डोर टू डोर ZP अवेअरनेस कॅम्पेनिंगाक भोंवतात. आयज अशें दिसून येता की आयज सांत आंद्रे जे आमचे गांव बाटीम, शिड्डोना, पालें, बांबोये, नावशी, कुर्का आनी सांताक्रूजचो आमचो गांव काकरा लोक सगळे आयज एकठांय रावल्यात, एकठांय येयल्यात. एकूच रिजनाक लागून हो सांताक्रूज सीट आमकां RGP येयलेलो जाय. आयज अशें दिसून येता BJP जे आयज सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सी ही रूल करता. हांगासर पळोवपाक गेल्यार जे आयज आमी काकरा गांवांत आहा कांयच डेव्हलपमेंट जावंक ना. इतले वर्सां ह्या गांवांत ही जावन आहा एक फिशींग विलेज. हांकां कांय सुविधा ना, हांकां कांय बेनिफिट्स ना. पूण तरी पूण आयज आमचो प्रमोद सावंत जो CM काल मेर्शे गांवांत येयल्लो आनी तो म्हजें घर म्हूण एक स्कीम प्रमोट करपाक. पूण आयज काकराच्या गांवांतले कोण नासले ते प्रोग्रामाक आनी चडशे लोक आसले इंदिरानगरांतले. हांव रुडोल्फाक एक विचारूंक सोदता, ह्या काकरा गांवांत तुवें कितले डेव्हलपमेंट केलां? आयज लोकांक हिंगा आयज जेन्ना आमी डोर टू डोर अवेअरनेस कॅम्पेनिंगाक भोंवताले आयज आमकां गोवन येयला की हिंगा एक लोकांक सारकें उदक पावना. पायपलायन हाडल्या पूण हिंगा लोकांक उदक पावना. तशेंच व्हडली व्हडली कन्स्ट्रक्शनां येता. आमचे सांताक्रूज पंचायतीक हांव विचारूंक सोदतां, जेन्ना हिंगा आमच्या गांवांत उदकूच सारकें ना, तुमी व्हडली व्हडली कन्स्ट्रक्शनाक तुमी लायसन्सां कशी दिता? सो आयज सगळे आमचे लोक एकठांय येयल्या, भुरगे एकठांय येयल्या आनी एकठांय रावन आमी भोंवतेले. आनी ही सांताक्रूजची जी सीट आहा ZP ची सीट, सांताक्रूज एज वेल एज मेर्शेची जी सीट आयज आमी सगळे भोंवता. आमी आनी हे दोनूय सीट आमी ZP आमचे कॅन्डिडेट घालतले आनी दोनूय सीट आमी निवडून हाडटले. मागता अजया कडेन दोन उतरां उलोवची. सांताक्रूज ZP सीट जितून सांताक्रूज गांव, मागीर कुडका, बांबोलीम, बाटीम आनी पाले शिरगांव हे गांव येता. ही 4 पंचायत येता. तेजी सुरवात आमी आयज एक काकराच्या धाकट्याशा गांवांसान केल्ली आसा. करपाचें म्हणल्यार कारण कित्याक सदांच आमी एक काकरा गांवाक आमी प्रिफरन्स दिता आनी सगळी कितें चळवळ आसली जाल्यार आमी पयलींच स्टार्ट हांगसून करता. कित्याक तेंच्यांनी आमकां मोग दाखयलेलो आसा. जितली इलेक्शनां पयलीं आहा तेंच्यांनी आमकां बरो प्रतिसाद दिल्लो आसा. आनी जेन्ना जेन्ना इश्यूज हांगसर जाता, जावं तो मरिना जावं नाजाल्यार ते फिशींग रिलेटेड जावं नाजाल्यार मेगा प्रोजेक्ट रिलेटेड जावं उदकाचें जावं, तेन्ना आमी तांकां सपोर्ट दिल्लोच आहा. आनी तोच विश्वास आनी तेच नेटान आमी आयज ZP कॅम्पेन फूल हो आयज गांव केल्लो आसा. आनी दुसरो रिजन म्हणल्यार हो जो गांव आसा जो पयस आसा, जी मेन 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 आमची सांताक्रूज विलेज आहा थंयसर मातसो पयस आहा म्हणून तो डेव्हलपमेंटाक लागून खूब फाटीं उरलेलो आसा. खुबशे लोकांनी आमकां सांगलां की आमचे जे पयलींचे MLA जाले, ZP जाले, तेंच्यांनी हांगा कांयच करूंक ना. ताकाच लागून ते आमकां सांगता की आतां आर्जीत पर्याय आसा आनी सगळे एक जण मेन म्हणटा ते आमी नावशीचे भुरगे, मागीर बांबोयेचे भुरगे, कुडकाचे भुरगे, शिरगांव पाळ्यांचे भुरगे, आयज चिमलाचे भुरगे येयल्ले आसा. सो तशें एक जावन आमी ही सीट आमी स्ट्रॉंग करता. आनी हांगसर जे काकरा गांवांत चड सगळे आहा ते आमचे रक्ताचे ट्रायबल आनी तेंचे जे वेरियस स्किम्स आहा, तेंचे कितले कितले तेंचे चडशे अडचणी आहा त्योय आमी नोट डावन केल्ल्यो आसा. आनी जेन्ना सरकार म्हणटा की आमी अंत्योदय, ग्रामोदय आनी सर्वोदय तत्वांचेर चलतले आनी जेन्ना हे आमी रक्ताचे ट्रायबल्स कितें करतले आनी कितें ते आमी ते सांगता की रक्ताचे ट्रायबल्स आहा ते ZP इलेक्शनाक तुमकां दाखयतले की कशी तत्वां तुमी फोटिंगपणां करून आमकां जे तुमचे रक्ताचे नाते, सामाजीक नाते ते दाखोवंक ना. सो ही फोटिंगपणां करची न्हू. आमदाराचो राग हे ZPचे इलेक्शन, ZPचो जो सिटींग ZP तेजोय राग लोकांनी दाखयल्लो आसा आनी असोच प्रतिसाद फूल कॉन्स्टिट्युएन्सी आमकां मेळटलो. आनी बाकीच्या गांवांनी आमी ही सुरवात करतले. आतां थोडे 45 days अराउंड ZP उरलेले आसा.
सो आमकां लोकांचो बरो प्रतिसाद मेळटा, लोक आमकां एक्सेप्ट करता आनी लोक आमच्या वांगडा आसा. देव बरें करूं. आयज आमी काकरा ह्या गांवांत आमचो जो झेडपी सांताक्रूज जो झेडपी कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा तितून आमचे सानंद्रे मतदारसंघाचे कुर्का बांबोलीम विलेज पंचायत, तशीच शिरगांव पालेम विलेज पंचायत, बाटीम विलेज पंचायत, ही सगळ्यो विलेज पंचायती ह्या हितून येतात, तशेंच सांताक्रूज विलेज पंचायत. आनी आयज आमी काकरा गांवांतल्यान हे डोर टू डोर कॅम्पेन जी आसा ती आमची सुरवात केल्ली आसा. आनी झेडपीक लागून आतां जशें लुसियो बाबान सांगलें तशेंच जियान सांगलें की आमचें काम म्हटल्यार कितें काम, तुमी पळयता आसतले गेली ती कितलींशीं वर्सां रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष हो कंटिन्युअसली काम करीत आसा आनी गोंयकारांक लागून, गोंयकारांच्या हक्काक लागून झुजत आसा. आमी विशय जे आसा गोंयकारांचे विधानसभेनूय मांडलेले आसा आनी हेच्या फुडें आमकां अशें सगळ्यां कडल्यान खूब बरो रिस्पॉन्स जेन्ना आमी डोर टू डोराक गेले तेन्ना चडशे घरांनी मॅक्सिमम घरांनी आमकां बरो रिस्पॉन्स गावलो आनी लोक आमकां सांगता की खरेंच आयज गरज आसा ती रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाची. कारण कितें आसा की आयज ह्या बाकीच्या पक्षांनी कशें गोंय काबार केल्लें आसा, बीजेपीन तुमी पळयता आसतले प्रत्येक वेळार तेंच्यांनी सोंपयल्लें आसा गोंय आनी गोंयकारांक काबार केल्लें आसा. सो हेंकां घरा बसोवपाची गरज आसा हें आमकां प्रत्येक वेळार सांगता. आनी लोकांक दिसून येयल्लें आसा की गोंयकारांचे जे मुळावे गोंयकार आसा तेंचे विशय जे आसा ते फक्त रेव्होल्युशनरी गोवन्स घेवपाक शकता. सानंद्रे मतदारसंघात तुमी पळयलां आसतलें आमचे कितलींशीं कामां आमी करीत आसा आनी हेचे फुडें आनी खुबशीं कामां जावपाची आसा. आनी अशेंच जे हानिकारक प्रोजेक्ट म्हटल्यार जे डेंजरस प्रोजेक्ट जसो की मरिना प्रोजेक्ट, ह्या प्रोजेक्टाक आमी पूर्णपणान विरोध केला. तशें आयज तुमी पळयलां आसता फिशरीजाचे जे वॉटर स्पोर्ट्स एक्टिविटी हाडपाक सोदता, अशें हे काकरा गांव पासून एक फिशरीज विलेज आसा, ट्रायबल फिशरीज विलेज म्हणपाक शकता. हांगासले कितलेशे नुस्तेकार भाव आसा तेही नुस्तें विकपाक पणजे नाल्यार म्हापसा ह्या गांवांत वयता. आनी तुमी पळयता की समज आमकां हें राखपाक जाय, हें आमचें दायज आसा, हें समज राखपाक जाय नाल्यार आमकां रिजनल फोर्स ही हाडचीच पडटली. समज ही हाडिना जाल्यार फुडें आमकां कांयच उरपाचें ना. आयज आमकां एक सामकी वायट गजाल ती दिसून येयली ती म्हणजे नोटिफिकेशन अजून पर्यंत काडलेलें ना की खंयचे फिशिंग विलेजीचे प्रोटेक्टेड सायट्स खंयचे आसा ते अजून पर्यंत तेंच्यान नोटिफिकेशन फिशरीज डिपार्टमेंटान काडूंक ना. सो हितून कळटा की ह्या सरकाराक मातूय पडलेलें ना की सामान्य गोंयकार जावं जे नुस्तेकार भाव आसूं जावं आनी खंयचे बारीक जे धंदेकार आसा गोंयकार तेंकां सपोर्ट करपाचो. तेंकां आयज अशें दिसता की आमी कितेंय करतले आनी तें जातलें. पण हांव परत एकदां सांगपाक सोदतां गोंयकार सगळे आयज जागे जाल्ले आसा आनी फुडें बाकीचे कोण जागे जावना तेय जागे जातले हें जें चल्लां तें पळोवन. सो परत एकदां हांव सगळ्यां कडेन मागता की तुमचो पूर्णपणान आमकां सपोर्ट आसचो जे करून आमी सांताक्रूज जी झेडपी कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा हितून खुबशीं कामां जी कामां हेच्या पयलीं जावंक ना ती आमी कामां करपाक शकतले आनी लोकांक न्याय मेळोवन दिवपाक शकतले. देव बरें करूं.